कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी न्ही बरी आसतली म्हणून बॅग उखलून न्ही आता चल्ले कामांक म्हणल्यार आज फ्रायडे मॉर्निंग आणि लास्ट डे ऑफ द वीक. तर एक दीस आनी उरला कामाचो आनी कितें जाणा आज हांवें चिंतलेलें आज म्हाका हॉलिडे आहा म्हणून. कित्याक जाणा काल राती आमच्या हिंगा येयलोलो स्नो स्टॉर्म, म्हणल्यार स्टॉर्म गॉरिटी तेजें नांव. ओके. आनी एस्सो स्नो जशें हांव कामासान येयलें न्ही सांजेर सवांक तेजे उपरांत स्टार्ट जाला तो आख्खो भरलो. आनी आतां न्ही भायर कंडिशन हांवें तुमकां म्हाज्या लास्ट व्लॉगान दाखयलाच तेशी आनी चड वर्स्ट जाला. तर काल न्ही स्टिफनूय कामाक वचूंक ना गायज बिकॉज ऑफ दीस स्टॉर्म. आनी ताका मागीर हॉलिडे घेवंक पडली. आनी पलाचे इनी स्कॉल बंद आहा, म्हणल्यार जायती स्कॉलांनी आमच्या हिंगा वेस्ट मिडलँड्सान बंद आहाय बिकॉज ऑफ द स्टॉर्म आनी स्नो आनी ऑल. हांवें कितें चिंतलेलें जाणा घोडेक म्हाकाय आज न्ही हॉलिडे मेळ्ळी. तर सकाळीं न्ही हांवें म्हाज्या एम्प्लॉयराक फोन केलो कितें म्हणटा ऑफिस बंद आहा कितें आमचें. तर सांगूंक लागलो ऑफिस इज ओपन लायक नॉर्मल हूंय आनी मातशें लेट जाल्यारूय चलता पूण सांबाळून यो हूंय. तर हांवें चिंतलें अरे म्हणल्यार स्टिफनूय घरान पलूय घरान. हांवें चिंतलें म्हाजी लॉटरी लागता काय म्हणून, पूण ना गायज म्हाका न्ही वचूंक पडटलें. तर आतां बेगीन रेडी जाला, मातशें लेट जालें आनी मातशें लेट जातलेंच आनी कित्याक जाणा रोड्स आर वर्स्ट. तर स्लोली न्ही स्टिफनाक चलोवंक पडटलें आनी ते आतां केन्ना पावताय कामा फुडें. ओके. तर आतां मेळया तुमकां रस्त्यार म्हणलें चले आनी तुमकां दाखयता भायलो सिच्युएशन आजचो. ओके. म्हणल्यार जेन्ना मुसोर स्नो हाच आमचे हिंगा तेन्ना मुसोर तुमकां न्ही दाखयता म्हणलें स्नो. म्हणल्यार मागीर चोवंक मेळना न्ही बेगीन तसली खबरो. इतलो दाट आनी म्हाका चलोवंक देखून जायना सारकें. बॅलन्स न्ही म्हाजे पिड्यार जावंक लागला. गुड मॉर्निंग. तो बावडो लागला सकाळीं फुडें आपल्या कामांक. स्नो आसूं नासूं तो थिंगाच दिसता सकाळींचो. म्हणल्यार आपली कार साफ करीत आपले वॅन, म्हणल्यार तेकाय कामांक वचूंक जाय आसतलें म्हणून. आनी कोणें म्हाका सांगलेलें की उकतें दोन नाका म्हणून अशें तोकली बिकली न्ही स्नोवान. तर घालता सिच्युएशन आमचे स्टिफनाची. सकाळीं फुडें ब्रश घेवन नाचूंक लागला गायज. ते खंय वयता रे? दोन येता हिंगाच दोन न्ही कोण घेयनाय मागीर लेट जातलें चड म्हणून. चया ट्राय करुया आमची गाडी चलता बिलता काय म्हणून स्नोवान सारकी. म्हणल्यार चडूच दाट आहा न्ही म्हणून. आवय सायबा हेजे वयर पांय कशे घालपाचे रे? गायज कितें जावंक लागला हे. हांवें चिंतलें आज घरान आसल्यार न्ही घरान रावन बरें तुमचे बरोबर खबरो मारतलें म्हणून, पूण जावंक ना. वय रे तुमकां बरें हॉलिडे मेळ्ळें आनी म्हाका कांय ना. आवय से गायज. स्टिफन स्लो चलूंक लागला. म्हणल्यार सायकल चलय नाय ते स्पिडान न्ही रे. सायकल तरी फास्ट चलता आसतली. म्हणल्यार स्नो आनी सांबाळूंक पडटा, दाट जाला एकदम. गायज तुमकां दाखयता आमचे भायलें सिच्युएशन. ओके. ह्या फाटी न्ही जायतो स्नो पडला न्ही रे. अशें केन्ना जावंक ना न्ही इतले अशी कंटिन्युअसली. आनी काल तर सारको स्टॉर्मूय येयलो. ते गायज जिंगा चयताय थिंगा स्नो, जिंगा चयताय थिंगा स्नो. आनी रस्तो मातसो साफ आहा कित्याक जाणा हिंगा गाडयो येताय वयताय न्ही मागीर हिटिंगान स्नो मेल्ट जावन वयता. पूण सायडीक न्ही सगळे दोनी सायडीक आनी ते सगळे सायडीक न्ही सगळे मॅस जाला. रस्तो एक जालो. वय तो डिवायडर खंय आहा कोणना देखून. तो स्नोवान धांकला आनी पल सुसेगाद न्हिदला घरान. तेजी मजा जाली. म्हणल्यार तेका न्ही लॉंग विकेंड मेळ्ळो. म्हणल्यार आज फ्रायडे, आज तेका हॉलिडे मेळ्ळी बिकॉज ऑफ दीस स्टॉर्म आनी स्नो. आनी फाल्यां सॅटर्डे मागीर परवां संडे. तो 3 दीस न्ही तेका लायनीन हॉलिडे. म्हाजो प्लॅन जालो फ्लॉप न्ही रे. हय हे चड कोण न्ही म्हाका दिसता मिडलँड्स आनी वेल्स स्कॉटलँड हे नॉर्थ सायडीक चड आहा आनी आमचे मिडलँड्स आनी
चोड हा चड पडना वय. वय. उणे पडटा पण ह्या फाटी चोड पडला नेरे लायक वेल्स आनी स्कॉटलँड नॉर्थाचे भाशेनूच जाला सिच्युएशन चोड कोन्न थोड चलाय गाईज चिंतलेली कामां तर जावंक नाय आतां वचून येता कामाक कितें करपाचें तांचेर म्हाका परतून न्ही आज बसीन येवंक पडटलें गाईज आनी तेंच म्हाका टेंशन जावंक लागलां आनी उबर खबर आहा आतां आमी उबर हे चयलेलें न्ही म्हाका वचून कामाक तर उबर न्ही 25 पॉund 30 पॉund अशें दाखोवंक लागलाय न्ही रे तुवें चॅक केलेलें न्ही होय तर उबर कितलो कॉस्टली हा मागीर कशें अफोर्ड जातलें आमची सॅलरीचो चड पार्ट तर तो उबरानूच वयतलो एक दिसाच्या सॅलरीचो दिसली खबर हय तर बसीनूच येतले चया बस म्हाका न्ही एक बी दिसूंक ना काय जाता न्ही आख्खे रस्त्यार बस एकूय ना म्हणल्यार बस सर्वीस न्ही हे हा बंद जालेली हा जाली म्हणटा सान दीस जालो काबार आनी आतां पावलां हांव घरा आनी भायरच या गाईज सगलो स्नो तुमकां दाखोवया म्हणलें भायर उबें रावन ओके ते आनी बरें थंड लागूंक लागला आनी आतां स्नो हा न्ही सगल्या जाग्यार तर मातशें न्ही आख्खें उजवाड असो दिसता म्हणल्यार अशी रात जाली अशी दिसना सारकें म्हणल्यार चड काळोख असो जायना तर गायज आज न्ही मातशें बसून तुमचे बरोबर न्ही खबरो मारपाचें मन करूंक लागला अशें खबरो तो हांव सदांच मारता पूण आज म्हाजें न्ही मनाचें पोत्तून तुमकां सांगपाचें न्ही मन करूंक लागला म्हणल्यार तुमकां खबर आहा न्ही थोडे म्हयन्यान म्हाका अशें मन कोत्ता की तुमचे बरोबर न्ही कितें शेअर करूं म्हणून म्हणल्यार म्हाजे भितर कितें आहा तें तुमचे बरोबर बी न्ही शेअर करूं म्हणून म्हणल्यार म्हाजी यूट्यूब फॅमिलीचे बरोबर ओके तर जायते दिसा सान न्ही हांव अशें मातशें हितून हा म्हणल्यार कन्फ्युजनान हा म्हणल्यार हितून हा कितें म्हणटाय तें डावटान हा म्हणपाचें की हांव कितें चिंतूंक लागला तें सारकें हा की ना म्हणून आनी हांव आनी स्टिफन न्ही आमचे दोगांयचे मदें अशें डिस्कस कोत्ताय की अशें हा कितें म्हणून जायते फावटी चिंतलेलें की बसून न्ही तुमचे बरोबर अशें उलयतलें म्हणून कितें हांव अशें कितें फील करूंक लागलां म्हणून पूण न्ही म्हाजें हेंच जावंक ना म्हणल्यार कितें म्हणटाय तें केन्ना अशें करेजूच जावंक ना की हांव तुमचे बरोबर शेअर करूं कित्याक जाणा हांव कितें शेअर करपाचें हाचें ते जायतीं जाणां न्ही गोडेक मिसअंडरस्टँडींग करीत म्हणल्यार हांव कितें सांगूंक सोदता तें म्हाजी मॅसेज आसा ती रॉंगूय वसीत तो देखून न्ही हांव मातशें फाटीं फुडें अशें जातालें हें शेअर करूंक तुमचे बरोबर तर कितें जाणा गायज म्हाका न्ही थोडे दीस पयलीं 1-2 पाटी अशें न्ही म्हाका मॅसेज येयलेली की तुजे व्हिडिओ बरे हाय पूण न्ही तूं SEO सारकें कोन्ना तर तुका कितें हेल्प जाय जाल्यार सांग अशें 1-2 पाटी म्हाका येयला तर कितें जाणा गायज हांव चिंतालें मनानूच हांव कितलेय SEO करून दी ओ कितलेय न्ही म्हाजे एफर्ट घालून दी म्हाजे व्हिडिओजाक पूण तरी पासून न्ही व्ह्यूज हाचे ते आतां येतायचे तितलेच येवपाचे हाय म्हणल्यार ते केन्ना बेगीन वाडपाचें नाय कित्याक जाणा कित्याक की तुमकां खबर आहा म्हाजें हा कोंकणी व्लॉग म्हणल्यार कोंकणी व्लॉग हाचे तेजे ऑडियन्स खंयची आसताय म्हणल्यार चड सान चड हायचे ती गोंयांक हाय तुमकां खबरूच आहा ओके म्हणल्यार म्हाजे व्हिडिओज चोवपाची ऑडियन्स हायचे ती चड सान चड हायचे गोंयां म्हणल्यार तुमी जायतीं जाणां म्हाजी हे हायचे सबस्क्रायबर म्हाजी यूट्यूब फॅमिली तितून चड सान चड हाय ती गोंया सानूच हाय न्ही तशें तर म्हाका अशें दिसता की गोडेक हांव बॉम्बे सान हा म्हाजी स्टायल तशी ना म्हणल्यार जशें गोवन्साची आसता तशी ना म्हाजें मातशें डिफरंट न्ही सगलें स्टायल आनी म्हाजें उलोवप आनी सगलें करपूय रांदप बिंदप म्हणल्यार चड करून म्हाजें डिफरंटूच आहा म्हाका खबर आहा तर म्हाका अशें दिसता की गोडेक न्ही तेका लागून म्हाजें न्ही चॅनल फुडें वचना गाय कित्याक की खंयचेय न्ही चॅनलाचे म्हणल्यार एक टार्गेट ऑडियन्स आसताय आनी म्हाजे टार्गेट ऑडियन्स हाय ती सगळी चड करून गोंया सान हाय आनी चड करून म्हाका अशें दिसता आनी हांव तुमकां अशें सांगूंक लागला तर हांव बेश्टें सांगना गायज कित्याक की न्ही जायते मेनेसान हांवें न्ही अशें ऑब्जर्व केलां म्हणल्यार सारकें न्ही बारीकायेन हांवें सगळें न्ही ऑब्जर्व केलां युट्यूबान कितें चलूंक लागलां तें म्हणल्यार कोंकणी ब्लॉगर्सांचे हितून कितें चलूंक लागलां तें तर हांवें न्ही ऑब्जर्व केलां की हांव न्ही कितलेय बरे हे व्हिडिओज घालून दी कितलेय एफर्ट घालून दी म्हणल्यार तुमकां अशें लागतलें की हांव आपुणूच आपले व्हिडिओचे हे कोत्ता म्हणून व्हडलेपणां कोत्ता म्हणून पूण अशें ना गायज म्हणल्यार न्ही जर म्हाका खबर आसल्यार की हांव व्हिडिओ घालता ते बरें नाय म्हणल्यार अप टू द मार्क नाय आनी तर न्ही हांव हे आज हो व्हिडिओज करना आसलेले म्हणल्यार तुमचे सामकार हे उलोवंकूच पावना आसलेले इतले करेजूच म्हाका मेळना आसलेली ओके तर म्हाका भितर सानूय खबर आहा की म्हाजे व्हिडिओज न्ही हाय जितले म्हाका व्ह्यूज मेळूंक जाय जितले हांव एक्सपेक्ट करता ते लेवलाचे म्हाजे व्हिडिओज हाय ओके तर पूण न्ही म्हाका तितले व्ह्यूज मेळनाय तर तेका लागून हांव हे शेअर करूंक लागला
की म्हाका न्ही अशें दिसता की गोडेक हांव न्ही गोवा सरना म्हणून म्हाजें चॅनल न्ही ग्रो जायना काय ना, कित्याक की हांवें न्ही कंपेर करून चेयला जायते दुसऱ्या जाणांकूय चेयला, म्हणल्यार हे कोंकणी ब्लॉगर्स आहायचे तेमी सगळीं न्ही गोंयासानूच आहाय, तर तेमचे न्ही हे ग्रोथ आहाचे एज कम्पेर टू माय हे जायते डिफरन्स आहा गाय, जायते डिफरन्स. ओके, तर हांव चिंततालें की अशें कित्याक गाय म्हणून. तर वायटूय लागता जायते पाटींनी, वायट लागता, चड वायट लागता, पूण न्ही हांव हें करना, शेअर करना. केन्ना केन्ना स्टिफन आसन शेअर करता, पूण चड करून न्ही भितरले भितरूच अशें चिंतता. आनी जायते दीस आसान तुमचे बरोबर शेअर करूंक जाय आसलेलें हांवें सांगलां न्ही, तर आज शेअर करून सोडलें, म्हणल्यार मनाक मातशें न्ही हलकें केलें. जायते दीस आसान भितर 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 दवरून आसलेलें न्ही, बरें लागना आसलेलें. तर एक पाटी तुमचे बरोबर शेअर केलें न्ही, तो आतां बरें लागूंक लागला. म्हणल्यार म्हाजें चॅनल स्टार्ट करपाचे पयलीं न्ही हांवें केन्ना अशें चिंतूंक नासलेलें की अशें फुडें वचून न्ही म्हाका अशें प्रॉब्लम जातलें म्हणून, की हांव बॉम्बेसान आहा आनी म्हाजें ऑडियन्स चड गोंयासान आहाय, तर अशें व्ह्यूजांचे बी प्रॉब्लम जातले ताका लागून. अशें केन्ना हांवें चिंतूंक ना. हांवें चिंतलेलें की लोक अशें चिंतनाय म्हणून न्ही, खंयचेय आसून दी, जर हांवें बरे भशेन म्हाजें चॅनल चलयल्यार न्ही म्हाका व्ह्यूज मेळटले अशें म्हाका लागलेलें. पूण न्ही ना गायज, हांवें मातशें कितें ऑपोजिटिव्स ऑब्जर्व केला ह्या दिसांनी, म्हणून मातशें वायट अशें लागता म्हाका जाणा. हांवें आज मुसूर जायते जाणांक सबस्क्रायब केला, आनी केन्ना अशें सबस्क्रायबाचो बटन दाबयता आसतना आनी तांचो व्हिडिओ चयता आसतना केन्ना अशें चिंतूंक ना की तो मनीस खंयचो, गोंयाचो की बॉम्बेचो आनी खंयचो, तेजी कोंकणी केशें उलयता, केसो उलयता, तें सगळें हांवें चिंतूंक ना. जर म्हाका ते मनशाचे व्हिडिओ बरो लागलो तर हांवें न्ही क्विकली टायम घेयनासतना सबस्क्रायब केला आनी व्ह्यूजूय दिलाय. तर अशें केन्ना चिंतूंक ना हांवें की हो मनीस हिंगा आसलो की थिंगा आसलो, ही कोंकणी कशी उलयता, तो मनीस कोंकणी कशी उलयता आनी कितें कशें उलयता, तशें केन्ना चिंतूंक ना गायज. हांवें ताका लागून न्ही हांवें चिंतलें की आनी कोणूय अशें चिंतनाय आसतली म्हणून न्ही हांवें स्टार्ट केलो म्हाजो ब्लॉग इन कोंकणी. आनी एक दोन पाटी म्हाका कॉमेंटूय येयलेले, म्हणल्यार हाका लागूनच, म्हणल्यार म्हाजी गोंयांची कोंकणी ना न्ही म्हणून न्ही म्हाका एक दोन पाटी अशें मातशें रूड कॉमेंट येयलेले. तो तेन्ना हांवें बरो आन्सरूय दिलेलो ते कॉमेंटाचो. आनी म्हाका खबर आहा हे शेअर केल्या उपरांत कांय डिफरन्स तो पडपाचें ना, कित्याक की हो व्हिडिओ कोण चयतलो, तुमीच चयतली न्ही, आनी तुमी तर पयलींसानूच म्हाजे सबस्क्रायबर हाय, म्हाजे व्ह्युअर्स हाय. तर कोण अशें मन करून दवरलाचे पयलींसान, तेमी तर ऑलरेडी चयचीच नाय न्ही म्हाजे व्हिडिओ, तर तेमचे मुसोर हे म्हाजे मॅसेज वयपाचेच ना. तर पूण न्ही म्हाका तुमचे बरोबर शेअर करूंक जाय आसलेलें, की तुमी म्हाजी फॅमिली भाशेन न्ही, तर तुमचे बरोबर शेअर केलें न्ही म्हाका बरें लागता. आनी म्हाका अशें दिसता की तुमी म्हाका अंडरस्टँडूय जाताय म्हणून न्ही, म्हाका मिसअंडरस्टँड करनाकाय. म्हणल्यार आतां हांवें अशें सांगलां न्ही की हांव गोंयांसान ना म्हणून म्हाका म्हाजे ग्रोथ जायना म्हाज्या चॅनलाचे, पूण अशें ना. अशें सांगूंक सोदना की सगळींच अशीं आसताय म्हणून, सगळीं मनशां. कित्याक जाणा, 5 बोटां हायचे ती सारकी आसना, देवान सारकी करूंक नाय. म्हणल्यार एक धाकटें आहा, व्हडलें आहा, एक तेज्यान व्हडलें आहा आनी परतून धाकटें आहा, तशें न्ही. सगळीं मनशांची थिंकींगूय हाचे कुशीन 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 आसता. ओके, आनी म्हाका खबर आहा तुमी तशी चिंतनाय, आनी ताका लागून तर तुमी म्हाका सबस्क्रायब केला, म्हाजे व्हिडिओज चयताय आनी म्हाका हिंगा मुसोर तुमी पावयलाय. ओके, आनी सगळीं अशी जर चिंता आसलेली न्ही तर आज हांव हिंगा पावनाच आसलेलें, तशेंय आहा. ओके, म्हाका न्ही अशें फील जावंक लागलां जायते दीस आसान, तो देखून हांवें चिंतलें तुमचे बरोबर न्ही हांव हें शेअर कोत्ता म्हणून. ओके, आतां म्हाका खबर ना म्हाजें चॅनल खंय पावतलें तें, तरी पासून जिंगाय पावलां न्ही हांव हॅप्पी आनी सॅटिस्फायड आहा की तुमचे भाशेन म्हाका मनशां मेळ्ळाय म्हणून. ओके, म्हणल्यार कोण अशें खबर घेताय, केन्ना सांगताय हाव आर यू, केन्ना सांगताय नायस ब्लॉग, केन्ना सांगताय गॉड ब्लेस यू. तर अशें न्ही जायते लवींग आनी कॅरींग मनशां न्ही म्हाज्या लायफान येयल्याय थ्रू यूट्यूब, सो ताका लागून हांव हॅप्पी आहा. पूण एक सायडीक न्ही ह्या चिंतून न्ही मातशें मनाक वायटूय लागता की जर म्हाजें काम बरें ना आनी ताका लागून म्हाका व्ह्यूज मेळनाय तर हांव एक्सेप्ट करता आसलेलें गायज. इतले एफर्ट घालून आनी मागीर आमकां कितें मेळूंक जायचें रिवॉर्ड तें मेळना जाल्यार न्ही मागीर वायट लागता जाणा. तुमकांय अशें लागता आसतलें न्ही केन्ना की तुमी जे कामाक 100% घायला आनी तुमचें काम हा अप टू द मार्क आनी तुमकां तें मेळना, तें रिवॉर्ड मेळना, तर तुमकां कशें लागतलें. तशेंच न्ही म्हाका ऑलवेज फील जाता गायज, जायते फावटी फील जाता. पूण न्ही हांवें तुमचे बरोबर शेअर करूंक ना, ऑलवेज अशें हांसून हांसूनूच व्लॉग कोत्ता. पूण भितरसान न्ही हांव बी ह्युमन बीन, म्हाकाय भितरसान न्ही वायट लागता. आतां न्ही कोत्ताय कॉफी, म्हणल्यार कॉफी पिवपाचे पयलीं चिंतलें तुमचे बरोबर न्ही मातशें शेअर करून सोडटा म्हणून, आज सोडटाच म्हणून कोण. ओके, तर केलें आनी आतां म्हाका बरें लागूंक लागलां जिवाक, म्हणल्यार हलकें लागूंक लागलां. ओके, आनी दुसऱ्या सायडीसान तें टेंशनूय आहा, म्हणल्यार तुमी कितें चिंतली आनी कितें ना तें आतां कळटलें हो व्हिडिओ गेल्या उपरांत. तर चले मेळया म्हणटा नेक्स्ट व्हिडिओन. टिल देन टेक केअर एंड बाय.